गोवन वार्ता लाईव्हच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा। भाजपनं विधानसभेमध्ये मंजूर केलेलं भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल पक्षासाठी आगामी विधानसभा निवडणुकीत गेम चेंजर ठरेल असा भाजप नेत्यांचा कयास आहे। परंतु या विधेयकावरून राज्यभरामध्ये प्रचंड गदारोळ निर्माण झालाय। हे विधेयकच भाजपच्या पराभवाचं कारण ठरेल असाही मतप्रवाह सुरू झालाय। या विधेयकाबाबत उमटलेल्या या काही मोजक्या प्रतिक्रिया। The manner in which the bill is brought before the House is totally undemocratic. Our laws have to be made by discussion, debate. It may look that the bill seeks to protect people who are residing for 30 years. The bill seeks to legalize structures which were there as late as December 2019. It means that any house which is out and out illegal but which has been given a house number by the local authority, that illegal structure will now be legalized. This bill wants to legalize structures which are out and out illegal. My view is this bill will not stand the scrutiny of the courts. The government also knows that it shall fall flat before the court. But all that they want to do is create a vote bank. मेन जो भूमिपुत्र जो कायदो आसा, विदाउट एनी डिस्कशन, विदाउट एनी चर्चा करनासतना, कसलीच चर्चा ना, डिस्कशन ना, हाडलो बिल बोळा केलो, पास जालें. हे डेमोक्रेसीक खंय तरी घातकारक आसा. हे आमी ताच्या निदर्शनाक हाडून दिलें आनी तांकां सांगलें अभ्यास करून तुमी योग्य तो निर्णय घेया हाजेर. माहिती प्रमाणे आता 30 वर्षाचं टर्म ह्यो तांच्यांनी कशें हेतून हें केल्लें आसा तें म्हाका खबर ना. हातून अर्थ असो कितें आसा की इट इज नॉट ओन्ली द मायग्रंट्स. हांव तुमकां जस्ट हें करता की मायग्रंट्सां लागून जें हें बिल हाडलां पळय न्ही, हें अत्यंत चुकीचें आसा अशें म्हाका तर दिसता. हांव म्हज्याच मतदारसंघांत तुका सांगता, अशें म्हज्या मतदारसंघांत अशे कितलेशे गोंयकार, हांव भूमिपुत्र आसा, जे अजुनी दुसऱ्याच्या जमनीन त्यांनी घर केली, कित्येक वर्सां करून राबिल्ले आसात. आज त्यांचे कडेन हे ना, कितें ना, घर नंबर ना, ते वीज वापरतात, ते उदक वापरतात, पूण पंचायतीक रेव्हेन्यू ह्या गोष्टीक लागून येना. हो जो समज जो आसा तो अत्यंत चुकीचो आसा अशें म्हाका दिसता. कारण म्हज्या मतदारसंघात जर हांवें जर एक नियाळ जर घेतलो जाल्यार आमगेले ते मायग्रंट बिग्रंट म्हगे मतदारसंघात तशें व्हडले काय ना, दे ऑल हॅव्हिंग अ रितसर तेंगेले. फक्त हे कोमुलदलदीचे जमनीचेर जी कोण भूमिपुत्र जे आज आसात, हांव सदांच तो शब्द वापरता. भूमिपुत्र हेजो अर्थ अशें म्हणपाक जायना की दे आर ओन्ली ट्रायबल. भूमिपुत्र ह्या गोंयांत ज्यांनी आपले संसार थाटलेलो आसा, ते आयल्यात, रावल्यात, त्यांनी काबाड कश्ट केले, हे सगळे काही गोष्टी आमी बरेच पयलू सावन, जे स्वतंत्र जावचे पयलू सुद्दां जे आशिल्ले तांकां आमी खरे भूमिपुत्र म्हणपाक जाय. जे स्वतंत्र जावन सुद्दां काही गोष्टी मुखार आयिल्ले आसात, त्यो सगळ्यो काही गोष्टी जाल्ल्यो आसात. आनी ते अशा लोकांक सुद्दां म्हज्या मतदारसंघात घरां आसात, ते कोमुलदादीच्या जमनीचेर आसात, बाकी सगळे जमनीचेर आसात. तांकांय हाजो फायदो जाता न्ही. एक हांव तुका सांगता, मायग्रंट म्हळ्यार कोण, जो 30 वर्सां 40 वर्सां आपले घर बांदून रावता, तो मायग्रंट दुसऱ्या स्टेटीनसान येयला जाल्यार ताका मायग्रंट म्हणून तसो दवरपाचो. आमी हे मायग्रंटां लागून करूना. तरी आसतना हांव सांगता, आमी केला गोंयकारां लागून. तुमी मुद्दम गोंयचे थोडे विलेजीन वसा, हांव सांगना कित्याक ते मागीर तांकां वायट दिसतलें. हांव स्वताच हे पंचायत मिनिस्टर म्हणून भोंवलो आसा. इन सम विलेजीस मोर दॅन 50%, सम विलेजीस मोर दॅन 60. हाऊस नंबरू ना. तेंची एकूच मागणी लोकांची, आमकां सदां इलिगल दवरता आमी गोंयकार, आमकां हाऊस नंबर जाय. आमचे पंचायत डिपार्टमेंटान फकत हाऊस नंबर दिवपाक केल्लो आसा. बाकीचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान बील हाडला ती लिगलायज करपाक. सो बोथ वील वर्क इन टँडम. वॉट इज रॉंग इन दॅट? ते इट इज नॉट एनकरेजमेंट. इनफॅक्ट एक स्टेट, ल्हान स्टेट गोंय म्हणल्यार आमकडे तरी एन्युमरेशनूच ना. हो कितली घरां आसा, टेरस घरां कितली आसा, सादी घरां कितली आसा, कितले लोक रावता, हें तरी आमकां डेटा ना. फ्युचर प्लॅनिंग आमी कशें करतले? फ्युचर आमी चिंततले कशें? आतां फ्युचराक आनी इल्लिगल घरां येना जावपाक, बेकायद्याशी बांदना जावपाक, तेकाय आमी कायदो हाडटले. नेक्स्ट वील बी दॅट तेका कायदो की खंयचे इल्लिगल घर हेजे फुडें बांदपाक मेळपा ना. पूण सायमल्टेनियसली दोन वस्तू जावपाक जाय. सिम्प्लिफिकेशन ऑफ प्रोसेस and then stopping of
टोटल इलिगल कन्स्ट्रक्शन. हे दोन्ही सायमल्टेनियसली मूव जावपाक जाय. सरकारा हेजी जाणवाय आसा आनी सरकार इज मुवींग इन दॅट डायरेक्शन. आज गोव्यामध्ये जे मागच्या विधानसभेत सरकारने भूमिपुत्र जे बिल पास केलं आहे त्याबद्दल तुम्हाला काय वाटतं की ते गोव्यातील जनतेला फायदेशीर आहे काय जनतेला त्याचं नुकसान होणार आहे? तशें पळोवंक गेल्यार बिलाचो विशय सोडून दी, खरें म्हणल्यार सरकाराक ह्या नैतीक अधिकारूच ना कसली मोठी बिलां पास करपाची. कारण सरकार हें लोकांनी हाडूना, ते 21-13 सीट लोकांनी गोंयच्या पाविल्ले. त्यामुळे हांकां तशी नैतीक अधिकार ना कसलीच बिलां मोठी मोठी पास करपाची. तेंच्यांनी चोरया पद्दतीन हें सरकार केल्लें आसा. आनी आतां ते सगळे एक जावन म्हणजे ज्या लोकांक हे विरोध करताले, ज्या गोष्टींक बीजेपी जेन्ना ओपोजिशनान आसली त्या गोष्टींक जेन्ना हे विरोध करताले तेन्ना त्या विरोधामध्ये आमी सुद्दां आसले. अशा हेच बिलां किंवा हेच सगळे प्रोसेस आतां बीजेपी सरकारान येतकूर सत्ता वचोवपा खातीर आनी केवळ मतपेटीचेर लक्ष दवरून ह्यो खुबश्यो गोष्टी आनी खुबशीं डिसिजनां हो आतां सरकार घेतलेलो आसा. ह्या भूमिपुत्राच्या बिलान सांगपाचें जाल्यार एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा. हे भूमिपुत्र जे बील आसा तेचो फायदो खरोच गोंयकारांक जातलो काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. कारण येदें व्हडलें जेन्ना बील विधानसभेन येता, खरें म्हणल्यार विधानसभेन येवच्या पयलीं तेंचे कॅबिनेटान जेन्ना ते पास जाता तेच्या नंतर एक 7-8 दीस तरी तो स्टडी करपाक लोकांक दिवपाक जाय आसले, आमदारांक दिवपाक जाय आसले. माध्यमांतल्या दरम्यान आमकां तेजो म्हणजे लोकांक तेजो अभ्यास करूंक मेळटले आसले. वेदर इट इज करेक्ट, वेदर इट इज ट्रू ऑर नॉट, ते आमकां तेजो बेनिफीट गोंयकारांक आसा काय ना हें आमकां खबर ना. आनी विधानसभेन हाडटा आनी रोखडेच त्याच दिसा विदावट एनी डिस्कशन, खरें म्हणल्यार येदें व्हडलें बील आसा म्हणल्यार मोठो एक कितें तरी डिस्कशन जावपाची गरज आसता. कारण त्या डिस्कशनांतल्यान तेजे एडवांटेज आनी डिसएडवांटेजीस समोर येता. तितूंतल्यान कळटा की बाबा हें बील खरें बरें आसा वायट आसा तेजो कळटा. हें कांय जायनासतना हें बील विरोधकांक गदारोळ करता. म्हणजे विरोध ह्या बिलाक प्रचंड विरोध आसतना सुद्दां गदारोळान सर्वासर्वी म्हणजे कशी गदारोळान हें बील पास करून घेतलां. म्हणजेच कळटा की हें खरें कळटा की ह्या बिलान कितें तरी दाल में कुछ काला है. पुणून आतां अशें लक्षांत येता का दाल में कुछ काला न्ही, पुरी दाळूच काळी आसा अशें आतां म्हणपाची पाळी येयल्ली आसा. कारण अशें डिस्कशनाक येनासतना तें भिता कित्याक, त्या बिलाचेर डिस्कशन करपाक भिता कित्याक, म्हणजेच कितें तरी तितूर तफावत आसा. हें परप्रांतीय की वोट बँक वोट घेवपा खातीर हें मुद्दाम केल्लें आसा. आनी आतां पर्यंत तेंचे सगळे घातलेले आसा फक्त सत्ता आनी मतां कशी मेळटली हेजोच विचार चड हे भाजपाले करता, हें सरकार करता. म्हणून तें तर खरेंच तशें आसा जाल्यार हेजो सगळ्या स्तरावयल्यान ह्या बिलाचो विरोध जावपाक जाय. आनी नाल्यार सरकारान बाबा ह्या गोंयकारांक इतले फायदो आसा हें अशें पटोवचें पडटलें. पूण ते कोणूच तें डिस्कस करपाक तयार ना. म्हणजेच कळटा की हें बील आसा तें गोंयकारांक घातक आसा आनी हेजो हांव निशेध करता. हे जे बिल आसा गोवा भूमिपुत्र अधिकारणी बिल, this is an affront on the very existence of Goans, on the very identity of Goans, in the very existence of Goa as a state. हे बिल म्हणटा की भूमिपुत्र ते डिफायन करतात. भूमिपुत्राचो अर्थ कोणाकूय समजतलो की भूमीचो पुत्र, सन ऑफ द सॉयल, ओके, सन एंड डॉटर ऑफ द सॉयल. आनी हाजेर तांणी डेफिनेशन कंप्लीट चेंज केलां आनी दे आर सेइंग दॅट एनी पर्सन हू इज रिजायडींग इन गोवा फॉर 30 years इज अ भूमिपुत्र. सो सगळे जे मायग्रंट्स आसा म्हणजे इंदिरा नगर जावं किंवा ते एकता नगर जावं, जितली नगर्स आसा कितली उपासनगर जावं, सगळे जे मायग्रंट्स आसा दे आर ऑल भूमिपुत्र. सो दीस इज टेक्निकली इमोशनली सुद्दां एफरंट ऑन गोवा बिकॉज हे सगळे डेफिनेशनच चेंज जाला. सो अपार्ट फ्रॉम डेफिनेशन जर तुम्ही ताचे क्लॉजीस पळयले, दे आर एडवोकेट हृदयनाथ वील टॉक अबाउट द लीगल अस्पेक्ट वॉज सामके दिस बिल which is going to be an act if the governor assents to it. We should appeal to the governor not to assent to it. This will finish the very activity of Goa, of Goans आणि as a state of Goa. कारण गोंयकारांक कांयच अधिकार ना. सो आतां आमी पयलीं म्हणटाले 15 years डॉमिसायल जाय, जॉब्साक लागून गोंयकारांक प्रॉब्लेम जाता. आतां हाजे फुडलो स्टेप द लास्ट म्हणटा ते जी घरां आसा ड्वेलिंग हावजीस तीय बी
सगळी ह्या सो कॉल्ड भुमिपुत्रांक वतली, मायग्रंट्सांक वतली. वी आर नॉट अगेन्स्ट द मायग्रंट्स, आमकां लेबर फोर्स जाय, पूण हो जो कायदो सांगता 30 years जर तुमी रावले, तुमी भुमिपुत्र जाले, दीस इज टोटली अगेन्स्ट आमचे जे आयडेंटिटी आसा ताजेर सामकी अस्मितायेचेर ही हावळ आयिल्ली आसा. आनी म्हणजे हे जे सगळे जे बाकीचे लॉज आसात, कोमनिदाद कोड, वन ऑफ द फायनस्ट पीसीस ऑफ लेजिस्लेशन इन द होल ऑफ इंडिया इज आवर कोमनिदाद कोड. कोमनिदाद कोड म्हणटा तो ताजेर मुणकार एक्ट ऑफ 1976, एग्रीकल्चर एंड टेनन्सी एक्ट ऑफ 1964, हे सगळे हाजेर जो कायदो आसा भुमिपुत्र तो ओवररायड करता. आनी जे 30 years रेजिडेंट जाले तांकां हे ते घर तांचें जाता. ओके, सो दीस द होल ऑफ गोवा will be full of migrants and they will now claim the rights to the house also. First jobs आशिल्ले, हांव म्हणना की आमकां लेबर जायच, but we had stated that it should be contract labor, then they go back. Not only हे लेबर, हे सगळे जे रावतात हांगा व्हडले व्हडले बंगले बांदून, सगळी हिल्स जर पयली, नेरूल पयले, सगळे हिल्साचे दोनापावल सगळे व्हडले व्हडले बंगले बांदल्यात आनी तातूंत सगळे जे लोक आसात ते भायले आसात, बिकॉज दे हॅव लॉट ऑफ मनी. गोंयकारां कडेन पयसो ना, सो हांकांय एप्लिकेबल जातलो हो कायदो. म्हणजे गोंयकारांचें अस्तित्व जे आमी गोवन्स म्हणटात, दॅट इज प्लॅन्ड, a systematic plan to eradicate them and finish the Goan identity, the state of Goa. And Bhumiputra are the Goans who have been here since generations. पण आता definition change केला भूमिपुत्राचे, and this is on behalf of the Progressive Front of Goa, we strongly object to this particular act and it has to be scrapped with immediate effect. A new law is in town, the Bhumiputra Act 2021. It could have been called by some other name. It could have been about regularization or something on those lines. But our government has decided to call it the Bhumiputra Act. The word Bhumiputra, which has such depth and such meaning, it literally means daughter of the soil, son of the soil. It is something for you and me to be proud of, because we belong to this land. We protect it. We care for it. We are Goans. And we, because of our very nature, we don't land grab, we don't do these kind of things. Incidentally, this honorable title will never be bestowed upon us as some legal certificate. It will never be for us. It was something we called ourselves. But these other people now, they will actually get a certificate which will title them Bhumiputra. Such a slap. If your blood doesn't boil, I don't know, it's not blood, it's water. This is a true indignation of Goans at the hands of this government. आणि जी साकवाळ झोपडपट्टी आसा ती कन्वर्ट करपा खातीर बिल पास केलां अशें म्हणून म्हाका म्हज्या लक्षांत हाडून दिलें. म्हजें नांव सुरज गराड, उसगांव तिस्कावल्यान उलयतां. आतां तुमी गोवा असेंब्लीन एक बील पास केल्लें आसा भुमिपुत्राचे हेका लागून, म्हणजे जागा मेळची अशी म्हणून. पूण गोंयांत असो एक विशय जाल्लो, लोक कितलींशींच वर्सां हांगा रावता, कोण थोडे भाटकाराच्या जमनीन रावता, थोडे खंयच्या तरी पयरूचे आसा, तांचो रिकॉर्ड कांय ना, रावले ते फक्त. पण भाटकाराच्या जागांत सुद्दां रावले जाल्यार भाटकारान तेंच्यांनी 114चेर नांव धाडना. तेंचे रिकॉर्ड कशें करतले, तेंची घरां कशीं, तांकां एक्चुअली नंबर दिल्या पूण तांकां बाकीचे डॉक्युमेंटेशन कशें करतले, हे मोठो एक घोळ जाल्लो आसा. हेजेर सरकारान विचार करचो आनी ताका कितें तरी क्लोज दवरचे, लूपहोल दवरचे आनी ते सगळे रेग्युलरायज करचे. दुसरें म्हणजे गोंयांत कितलेशेच रोड मायग्रेट येयल्ले आसा, जवळ 30-40 वर्सां हांगा रावल्ले आसा आनी तेंच्यांनी गव्हर्मेंट लँड हें केल्ली आसा, एक्वायर केल्ली आसा. कांय गव्हर्मेंटाक पयशे भरूना, कांय भरूना आनी फुकट रावल्ले आसा. तेजेर गव्हर्मेंट कितें करतलो? काय ती आमची जमीन तांकां मायग्रेटांक दितले? जर आमी थंयसर लोकांनी घर बांदलें जाल्यार लोक तेजेर हे आवाज उठयता, म्हणजे गोंयच्या लोकांनी घर बांदलें जाल्यार हेजेरूच सरकारान विचार करचो. कितें जे कोण मायग्रंट आसा तेंच्यांनी घरां बांदलां, इतलीं वर्सां बांदलां, तेजेर कितें तरी एक तांकां पॉयंट्स घालचो. कित्याक ना तर आमचे गोंयकार हांगासर आसून तांकां जमनी मेळत ते खंय तरी एक लुगार घेतले आनी उगी रावतले. मेन गजाल म्हटल्यार आमचो आक्षेप पयलो त्या गजालीचेर आसा, तो म्हणजे शब्द भुमिपुत्र. बिकॉज भुमिपुत्र जेन्ना तुमी म्हणटा तेन्ना गोंयान रेकॉग्नायज्ड भुमिपुत्र म्हणटात. गावडा, कुणबी, गई, धनगर, दे आर रेकॉग्नायज्ड भुमिपुत्र. म्हणजे पिढ्यान पिढ्या ते लोक हांगा आशिल्ले, पिढ्यान पिढ्या आमची जनरेशन हांगा आसा.
आमचो सगळ्यांचो स्टेटस काडटात आनी जे 30 वर्सां पयलीं आयले म्हणजे डेफिनेशन इटसेल्फ इज व्हेरी मच क्लियर. कितें म्हणटा तर जो कोण 30 वर्सां पयलीं हांगा आयल्लो एटलिस्ट फॉर 30 इयर्स म्हणजे 30 वर्सां पयलीं हांगा नाशिल्लो म्हणजे भायल्यान कोण तरी आयला ताका तुमी स्टेटस दिता न्ही. दीस इज व्हेरी मच क्लियर. म्हणजे हो कायदो जो आसा हो गोंयकारांक लागून न्ही. जे आमी फेसबुकाचेर पळयले की हाजेर क्लॅरिफिकेशन खुबशे आयली की सगळ्यांक फायदो जातलो म्हणून कोणाक फायदो जायना. दीस इज व्हेरी स्पेसिफीक. 30 वर्सां पयलीं कोण आयल्लो ताका मेळटलें. तो कोण तो मायग्रंट न्ही. सो मायग्रंटांक रेग्युलरायज करप बेजिकली थंय जुवारीनगर आसतले थंय मोती डोंगर आसतले हे सगळे जे वोट बँक आनी जो आसा पळय म्हणजे मायग्रंट वोट बँक जो आमदारां कडेन आसा 40 आमदारांचे हांव म्हणूंक शकता प्रत्येकान असो वोट बँक करून दवरला. ह्या हितून एक डेंजर आमकां आसा फाल्यां समजा रोहिंग्या कोणी हांगा आसा 30 वर्सां जालो रावता इलिगली ताजें कितें. बांगलादेशी समजा कोणी घुसखोर हांगा येवन रावला 30 वर्सां जालीं ताजें कितें. ह्या सगळ्या हेजेर गव्हर्मेंटाची स्टडी आसा काय कितें. म्हणजे एक्ट करतना गव्हर्मेंटा कडेन डेटा आसूंक जाय आशिल्लो न्ही. एक्टा बरोबर गव्हर्मेंटान डेटा मांडूंक जाय आशिल्लो की कितले मायग्रंट्स आसा जेंची घरां आसा जी लिगलायज करपाची घरां आसा कितले गोंयकार आसा जेंची घरां लिगलायज करपाची घरां आसा. कारण आमचे गोंयकार भाव मुणकार कायद्या अंडर कितलींशीं वर्सां झगडटा. त्या भायर कमुलदाद एक्ट आसा आमचो. त्या कमुलदादीचेर हक्क कोणाचो जाल्यार भुमिपुत्रांचो आमचो गोंयकारांचो. बिकॉज गोंयकारी कायदो तो कमुलदादाक सगळ्या लोकांक खबर आशिल्लें की पयलीं ताका गोंयकारी पद्दत म्हणटाली. कोणाक आशिल्ली ती इट वॉज अ कॉमन लँड फॉर गोंयकार नॉट फॉर मायग्रंट्स. ह्या एक्टाच्या अंडर कमुलदाद एक्ट जो आसा तो गेलो काय कितें. बिकॉज थंय म्हणटा इट ओवररायड्स एवरी एक्ट. मुणकार एक्ट गेलो टेनन्सी एक्ट गेलो रेंट एक्ट गेलो कमुलदाद एक्ट गेलो महाजनी एक्ट गेलो अशें धरया. कारण देवस्थानाची प्रॉपर्टी आसा थंय आमचे लोक रावता गोंयकार रावता. इतल्या सगळ्या लोकांचे तुमी कितें केलें. वेदर दीस एक्ट वील बी एप्लिकेबल फॉर देम तुमी डिस्कस केलें हावजान डिस्कस केलें करूं ना. आमी जे 28 दिसांची असेंब्ली मागताले ती ह्याच गजालींक लागून की असल्यो खुबश्यो गजाली आसतल्यो ताजेर डिस्कशन जावचें डिबेट जावचें एमेंडमेंट्स येवचे आनी मागीरूच खंयचो ना खंयचें बील पास जावचें. पण हांगा आमी पळयलें परत एकदां बॅकडोर एंट्री मायग्रंट्सांक वोट्सांक खातीर. कारण हे जे लोक आसा ते आपापल्या गांवांत रावता हें सांगता तुमकां आनी इलेक्शनाचे 2 दीस पयलीं गोंयांत येता आनी वोट मारता आनी वता. ह्या लोकांक प्रोटेक्ट करपाचो आसा काय कितें. काय हेजो दुसरो उद्देश आसा की थंय सांखळेन प्रमोद सावंत आपलें घर बांदतलो मुणकार एक्टाच्या अंडर ते ताका एप्लिकेशन विड्रॉ करचें पडलें आनी आतां हेज्या अंडर आपलें घर रेग्युलरायज करपाचें आसा काय कितें हो म्हजो स्पश्ट आरोप ताजेर आसा. कारण हें जर नाशिल्लें हे वायट इंटेंशन जर नाशिल्लें जाल्यार हो कायदो बॅकडोरांतल्यान घेवचो नाशिल्लो सरकार. ही एक शोकांतिका आसा गोंयकारांचेर. कारण हे सगळो कायदो जो आसा तेच कायद्याच्यान आमकां अशें म्हटलां की दीस कॅनॉट बी चॅलेंज इन एनी अदर कोर्ट ऑफ लॉ. म्हणजे अधिकारणी जी आसतली अधिकारणी इज एन ऑथॉरिटी. अधिकारणी जी आसतली ती कोणाची आसतली. डेप्युटी कलेक्टर जो गव्हर्मेंटाचो मनीस मामलेदार जो गव्हर्मेंटाचो मनीस ही इज नॉट अ इंडिपेंडंट पर्सन. हांगा कोर्ट किंवा जज डिसायड करचो ना हे लोकांनी लक्षात घेवंक जाय. हांगा डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे डिसायड करतले आनी 30 वर्सां रावला म्हणून कोण सांगतलो. थंय बीन हीच ऑथॉरिटी सांगतली आनी ह्याच ऑथॉरिटीन एका टायमार संजय दत्त 6 म्हयने गोंयांत रावला म्हणून ताचें लग्नूय करून दिल्लें आशिल्लें. सो क्रेडिबिलिटी ऑन एवरीथींग आमी उपस्थित करता. हें सगळें जर बंद जावंक जाय आनी गोंयचें अस्तित्व टिकूंक जाय जाल्यार हो कायदो स्क्रॅप करचो पडटलो. आनी लँड रायट्सचो जो विशय जो आसा थंय मेळावलीच्या लोकांचो लँड रायटाचो विशय आसा थंय कुमेरी पद्दतीचो लँड रायटाचो विशय आसा कमुलदादीचो लँड रायटाचो विशय आसा. आमच्या गोंयकारां कडेन घरां ना त्या गोंयकारांक घरां मेळपाक लागून प्रॉपर बील सरकारान हाडचें अशी आमची मागणी आशिल्ली. अशे गोंयकार कितलेशे लोक मागणी करता तें बील कित्याक हाडलें ना काय म्हणटा हांव. हें असलें फडतूस बील म्हणपाक हरकत ना हेका. कित्याक हाडलें. कारण फक्त गोंयकारांचो हक्क मारपाक हाडलें. कोणा ना कोणाक आपले वोट बँक स्ट्रॉंग करपाचें आसा म्हूण हाडलें. कारण ह्या सरकाराक पुरेपूर खबर आसा की गोंयकार तांकां मतां मारपाना म्हणून मायग्रंट्साच्या मताचेरूच निवडून येवपाचो प्रयत्न करपाक लागून हें बील हाडलेलें आसा असो आमचो आरोप आसा. आमी ह्या कृतीचो सरकाराचो निशेध करता आनी आमी आमकां जशी मेळटा तशी गव्हर्नराची भेटूय घेतले. आमी गव्हर्नराक लेटरूय बरयतलें अशें म्हटलां आनी त्या लेटरांतल्यान आमी गव्हर्नराक विनंती करतले आनी ह्या माध्यमांतल्यान आतां सद्या गव्हर्नराक आमी विनंती करता की ह्या बिलाक एसेंट दिवचो न्ही आनी हाजो कायदो जावचो न्ही.
कारण गव्हर्मेंटाचे कष्ट काबाळाची जी जमनी आसा ती कोण ना कोण येवन खातलो आनी हे बंद जर जावंक जाय जाल्यार गव्हर्नरान वेवस्थीत विचार करचो पडटलो. एक फक्त एक गोष्ट म्हाज्या लक्षांत आयली, CA जो विशय जो आसा ते सुद्दां ओवररायड करपाचो प्रयत्न करता काय कितें? कारण अजून पर्यंत BJPच्या सरकारान BJPन CA हाडलो, गोंयान अजून CA तुमी इम्प्लिमेंट करूं ना आनी ते करच्या पयलीं ह्या सगळ्या लोकांक म्हणजे रोहिंग्या आसतले, बांगलादेशी आसतले, तांकां भुमिपुत्र म्हणून तांकां हांगा दवरून तेंचे मतां घेवपाची आसा काय कितें ह्या सरकाराक? इतले एंटी नॅशनल गोंयचें सरकार आसा काय कितें असो प्रश्न ह्या सरकाराक विचारूंक सोदता.